नमस्कार, माझे नाव उत्तम मुदली. आम्ही गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चरची भुरगीं. आमचो रावे म्हणून एक प्रोग्राम असता तो हांगा पिर्णा गांवांत आमचो तो चालू आसा. आनी त्याच विलेजीन आमकां वेगवेगळे डेमॉन्स्ट्रेशन करपाचें आसता. त्याच्यातलो एक डेमॉन्स्ट्रेशन म्हणजे एक्सटेंशन डेमॉन्स्ट्रेशन. तेतून कितें आसता, शेअरिंग सक्सेस स्टोरीज ऑफ द फार्मर्स. ओके, सो ते सक्सेस स्टोरी जाणून घेवपाक आमी पिर्णा गांवच्या दूध सोसायटीच्या चेअरमॅन श्री गोविंद लाडू नाईक यांचे कडेन येयल्ले आसा. नमस्कार, माझे नाव कृष्णा गावस. आम्ही गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर हितून येयल्ले आहा. आमचो एक रावे एक्सटेंशन प्रोग्राम आसता. सो तितून कशें आसता की आमी डेमोस करता, लोकांक जागृत करता की कशें कितें आसता फार्मींग हितून एक्टिविटीज आमी कशें कितें करतात, लोकांक शिकयतात. म्हणजे एक ग्रूप पर्टिक्युलर आमकां सगळ्यांक फार्मर घेवचे आसता आनी आमी सगळ्यांक तांकां गायड करता. आमचे ते 10 सब्जेक्ट आसता. 10 सब्जेक्टाच्या भितून आमचे एग्रोनॉमी, हॉर्टिकल्चर, एक्सटेंशन, इकॉनॉमिक्स आमकां आसता, बॉटनी आसता. आतां EHD आसता, तुमचे आतां हे आसा कुळागर सगळे आमचे आसा, डायरी फार्मींग बी सगळें. सो ते इन्क्लुडींग करून आमकां टोटल 10 सब्जेक्ट आसता. सो आयज आमी हांगा सगळे जमिल्ले आसा. सो आमचे गोविंद सर, जेका सगळे जाण आजोबा म्हणून मानतात आनी हे करतात, सामके रिस्पेक्टान हे करता. सर, एक बारीकसो तुमच्या कडसून एक इंट्रो आमकां मेळ्ळ्यार एक बरो जातलो. आमकां एक्सटेंशन आमचो एक हे आसा डेमो आयज, तितून सक्सेसफूल फार्मर तेजी एक स्टोरी और एक इंटरव्यू आसता ती आमी आयज हांगा घेतलेली आहा. सर, एक बारीकसो तुमचो इंट्रो आमकां गांवान सर. माझे नाव गोविंद लाडू नाईक, पिर्णा बार्देस गोवा. हांव 1968 पासून ह्या धंद्यान आहा. सोसायटी आमची 26/12/1968 स्टार्ट जाला, रजिस्ट्रेशन जालां आनी 15 ऑगस्ट आमी फाल्यां त्या दिसा दूद उत्पादन घेवपाक सुरवात केल्या. योगायोग बरो आहा. मागीर 57 वर्सां 57 वर्सां पदार्पण सोसायटी फाल्यां. आनी म्हाका चेअरमॅन म्हणून जावन तो 53 वर्सां जाली. कंटिन्यू 53 वर्सां म्हणून चेअरमॅन काम करता. आनी हे घरा कडेन सगळें एग्रीकल्चर सगळें. हांव शेती वेवसाय, पयलो सुवातेर शेती वेवसाय, मागीर ह्या धंद्यान गेलो. मागीर सहकार तत्वान तेतूर सहकार हेतूर पडलो. चेअरमॅन जाल्या नंतर सहकार क्षेत्र म्हाका चड म्हाज्या आवडीचें आनी त्या क्षेत्रांत आयज 53 वर्सां काम करता. त्या क्षेत्रा मध्ये म्हाका असो अनुभव येयल्लो की काम कोणतेंय करतना जर प्रमाणीकपणे जर काम करीत तर ते यशस्वी जावंक शकता. त्याच बरोबर हांव ह्या क्षेत्रान येवन, ह्या सहकारान येवन, ह्या शेती वेवसायान येवन हें सगळें वैभव उबें केल्लें आहा. 4 भुरगीं, 4 भुरग्यांक शिकयल्यात. BCom BA जाल्यात. दोयनी सुनो ते टिचर आहात. व्हडलो झील शियाळीन आसलो धाकटो. आतां पयलीं कामाक आसलो तें सोडलें तेणी. तो आतां थिवी बाजार चलयता, सुपर मार्केट. आतां ताका काल 45 वर्सां पूर्ण जाल्यात 12 ऑगस्टाक. आनी अशे सगळे वेवसाय वयतूसून आनी दुसरें ह्या सहकाराच्या माध्यमांतसून खुबश्यो गोश्टी करूंक मेळटा. करपाची धानच जाय आनी इच्छा शक्ती आसता जाल्यार सगळें मेळटा. आनी आयज सभा आमी जेन्ना 4 लोकां मदीं वयता तुमचे फार्मर कोण जाल्यार आमी एकूच केन्ना एक मेन म्हणटा ते आजोबा म्हणले की सगळ्यांचे लोक हे करतात की हांव आजोबा कडेन वयता तुमी बरें तेंचे अशें म्हणजे तुमचे सोशल हितून सुद्दां बरें आहा तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन आहा. सो लोक आमी पर्सनली हे सांगपाचें न्हू, बट आमी तुमकां भरपूर मानता सर, थँक्यू. आनी तशेंच लोकांक सुद्दां जेन्ना आमी सांगता की आमी हेंच्या अंडर काम करता ते सुद्दां खूश जाता. भरपूर तुमी शिकोवंक गावतले तुमकां आजोबा कडसून. सो सर, खंय ना खंय तुमचें म्हणून सोशल प्रेझेन्स सगळ्या वाटेन तुमचें बरें आसा. ह्या हेतून ह्या फिल्डान काम करपी जर आसा न्हू तो केन्ना आतां जाता कितें थोडोसो खंय तरी सगळेच गोश्टी सारक्यो जायना. खंय तरी थोडे पाश्यास काडूंक जाय. आनी एक हे प्रामुख्यान ह्या दुदाच्या वेवसायान तर ताका सुटी ना. तूं तुजो शीक पडूं जाल्यार काय पडूं काही पडूं हे कंटिन्यू काम चालू. ह्या एका पर्याय ना. आनी हे म्हाका एक उदाहरण दिसता तुमकां आतां युवा पिढीक सांगोचें दिसता की ह्या धंद्यान वाव आसा. पूण एक कशें काम करून मातशें तें घाणीचें काम शेण आंगार घेवंक जाय, सगळें करूंक जाय. तुमी बक्षात जर
आतां हांवें कपडे घातल्यात गोठ्यान गेल्या उपरांत म्हाका तूं म्हणटाले कितें काय म्हणटाले अक्षरशः शाणान वगत पडल्यार लढचो पडटा गायंक ते निवळ राखतले गायंक धुवप शाण भरप आनी काय करप मातसो धंदो खूब कटकट आवड आसलें जाल्यार हे धंदो करूं येता ना जाल्यार करपाचो ना पूण जर तो मनपूर्वक जर काम करीत आनी आतांची सुविधा आहा सरकार मार्फत त्या सुविधाचो लाभ घेवन हो धंदो प्रॉफिटेबल जावंक शकता पूण तो कसो केलो जाल्यार सगळें मागीर आनी भितर आपूण सगळें जिवनच भितर घालूंक जाय नाल्यार तूं भायर वचून भोंवतले हॉटेलार बसतले आनी घरा कडेन तूं शक्य जायना म्हाका पासून आतां नो जड जाला कित्याक मी स्वता काम करपी ते कामेऱ्यान मन्यान केल्लें काम म्हाका आवडना स्वता आपूण करपी काम पूण पर्याय ना ताका आतां कित्याक म्हाका हांवें रावणें शक्य जायना कारण हांव रावना रावता हांव माडेला भुरग्या कडेन आनी घरा कडेन आमच्या हें बी कांय ना तशें आतां सगळे प्रत्येक जाण भाव भाव भायर भायर आहा तशें आहा सो आजोबा एक प्रश्न आहलो आमकां आमचे थंयसून की आतां तुमी हितून डेरी हें करता तुमच्या डेरी टोटल हें आमकां कळोंक शकता की तुमच्या कडेन कितके हें आसा फार्मर न्ही आमचे कावस कितके आहा गाय म्हाज्या कडेन स्वता कडेन स्वता म्हाज्या कडेन आतां ऑन द स्पॉट गोठ्यान ह्या गोठ्यान 12 आहात आनी पालीन 15 आहात आनी एक गोठो आहा अडोळ पाल थंय 2 गोठे चलयता आमी आनी टोटल तुमकां दिसाक कितके येल मेळटा जवळ जवळ दिसाक ह्याच गोठ्यान हांवें आतां ह्या वर्सा मातशें म्हाका ठोकर येयला ह्या गोठ्यान जवळ जवळ 150 लिटर दूद पर डे जालां आनी थंय पालीन 200-250 लिटर 200-250 आनी अशें पर लिटर तुमी डायरेक्टली कशें कितें सेल अप करता कितें मार्केटाक पर लिटर हें म्हणटा हय ते सोसायटी घालता न्हू सोसायटी हय ते सोसायटी घाला तो सोसायटीचो जर फॅटा प्रमाणे तुका रेट मेळटा न्हू तो रेट मेळटा ओके सो आतां एलोंग वीथ दीस डेरी हें तुमी कुळागर बीन तशें तुमी हय थोडेशे फाटल्यान घरा फाटल्यान माडयो आहात फाटल्यान 20 माडयो आहात 10-15 माड आहात जवळ जवळ ह्या वर्सा म्हाका जवळ जवळ 40 किलो सुपारी जाल्या हांव ते गोंयच्या गोराचें शाण घातलें तांकां थंय आनी कांय घालिना ओके ती तुमी सुपारी एका आमच्या आनी शाण बाकी शेतकरी गोरा शेताक बिदा वापरता शेताक ओके आनी दुसरो क्वेश्चन आतां येयला तो म्हणटा तुमचे आतां तुमी डेरी हितून येयल्या तुमकां आतां इतकी वर्सां जालीं सर आतां फाटल्यान कोण तरी तुमकां मोटिवेट करपी ऑर तुमकां सपोर्ट करपी कोण तरी आसतलो सो आमकां आतां पळय हो आतां म्हाका म्हाजी आतां वेळ जाली फाल्यां 77 फाल्यां 12/9 म्हाका 77 सोंपतात आनी 78 चालू जातली म्हाज्या फाटल्यान आतां एक धाकटो चेडून मातसो चालू केला तेणें पूण तें कंटिन्यू असोच तांकां हें ना कित्याक ताका तो टायम मेळचो ना आतां ते सुपर मार्केट घातला म्हणून ताका ते आनी रावंक मेळना आनी मना कडेन दवरून ताचो काय लक्ष आसना हांव आतां लक्ष दवरता म्हणून तो धंदो जाता ते फुडले मागीर म्हाज्या फाटल्यान धंदो चलत अशें गॅरंटी ना म्हाका बट आतां तेन्ना तुमी हितून हे सॅक्टरान येयल्यात न्हू तेन्ना तुमकां असो हे सपोर्ट कोणी केलो असो फॅमिली मेंबर विशेष आसली न्हू जेन्ना म्हाजी आतां हे 7 वर्सां जालीं तिका भायर पडल्या ती आमी दोगांय काम करताले पयलीं जाल्यार म्हाजे कडेन मना नासलो ह्या 8 वर्सां म्हाजे कडेन मना आहा जाल्यार फाटल्या गेल्या 8 वर्सां म्हाजे कडेन मना आमी स्वता दोगांय काम करतालीं स्टूल तेन्ना मशीन पासून नासलें म्हाजे कडेन आमी हातीन दूद काडटाले मिसेस एका वाटेन हांव एका वाटेन ती अशी स्टुलार बसान हात धा गायचे दोनी हातीन दूद काडटाली तेन्ना तें म्हाका तें बेनिफीट मेळ्ळा म्हणून हें तेन्ना तें सगळें इतकें घडोवपाक भुरग्यांक शिकोवपाक कारण तें दोगांय काम करता म्हणल्यार आतां भितर मेळ बसना कित्याक जें कितें इन्कम जाता तो सगळो मनाक घालचो पडटा सो आजोबा जशें तुमी आतां आमकां हे जे हांवें तुमकां प्रश्न विचारले ते जाता इतके आमकां वेल्युएबल आहले तशेंच आतां आमी हे हितून 6 जाणां आसा पेरणा ग्रुपान तशेंच जेन्ना हे पेरणा ग्रुपान आमी हे विलेजीन येयले तेन्ना आमकां दिसलेलें की टफ जातलें मातशें सगळें आमकां एडजस्ट जावपाक टायम वयतलो बट अशें जावंक ना जेन्ना तुमी आमकां मेळ्ळे तुमी आतां आमचे एका स्टुडंटाचे आमचे पोस्ट फार्मर आनी तेन्ना तेंच्या कडसून आमकां तुमी हे गावले तुमचो कॉन्टेक्ट गावलो तुमी आमकां भरपूर सपोर्ट दाखयल्या आयज मेरेन आमचे जितके हे जाले डेमोस जाले आनी कितें
सपोर्टूय येता तुमी आमकां एक भुरग्यां सारके आपल्या भुरग्यां सारके आमकां ट्रीट केला तेज्या बद्दल हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा. नमस्कार सर. नमस्कार. म्हाजें नांव अक्षय हिरेमठ. तुमकां एक थोडक्यातशें एक टॉपिकाचेर क्वेश्चन विचारता. फार्मींग आनी डेरी प्रॅक्टिसीस. तुमी दूध काडटा पळय ते खंयसर सप्लाय करता? आमी दूध काडटा ते डेरीक सप्लाय करता. मागीर सर तुमी डेली प्रॅक्टिसीस कशें करता म्हळ्यार गोठो निवळ धरता कशें करता? आतां आमी पळय सकाळी स्टार्ट पयलीं दूध काडलें हांव घराड्या गोठ्यान दूध काडलें काय तें कॅन धुवप पयलीं कॅन स्वच्छ कॅन धुलो काय तेका चाळोन घातली आनी तें दूध चाळलें क्लीन केलें आनी मागीर सोसायटीन व्हरप. सोसायटी हाडल्यान तो मागीर तो लॅक्टिमिटर घालता डिग्री आनी मागीर तो मशिनान शॅम्पल काडून मशिनान घालता. त्या मशिनाचेर फॅट काडटा SNF काडटा कितें आहा तो आनी त्या प्रमाणे अमक्या फाटा अमको रेट अमक्या फाटा अमको रेट हें सगळें मार्कींग केल्लें आसता त्या प्रमाणे ताका रेट. सस्टेनेबल प्रॅक्टिसीस कितें करता? ऑर्गेनीक म्हणल्यार अशें बायोगॅस बी तुमचें अशें कितें आसा? बायोगॅस आमचे कडेन ना. बायोगॅस काय केल्लो ना. पयलीं आसले बी? पयलीं आसलें बायोगॅस मागीर तो बंद केलो. कारण कित्याक बंद केलो ते बायोगॅसाचें पाणी बांयचेर आमी बांयचें पाणी खाताले तें पाणी ताचें खराब जावंक लागलें. लागीं 100 मिटरांक लागीं बांय आसली म्हणून तें बंद केलें. आतां दुसरे मेंबर्स आहा ते तुमकां एक टॉपिकाचेर क्वेश्चन विचारतले थोडे. हय हय. नमस्कार आजोबा. म्हाजें नांव उत्तम उदली. आतां जशें की आतांच्या काळान भुरगे बी चड एग्रीकल्चराक वयपाक पळयना तेतून जर तुमी तुमचे असले फार्मर जर आमकां म्हायती दिली असल्या बद्दल एग्रीकल्चरा बद्दल किंवा डेरी बद्दल हें आमच्या खातीर खूब एज अ इन्स्पिरेशन आसा. बरोबर. कित्याक आमकां बी इतकी चड हितून नॉलेज ना. आतां तुमी हितून तुमचो होल लायफ तुमी एग्रीकल्चरान काडला. आतां तुमी आमच्या तसल्या भुरग्यांक एज अ इन्स्पिरेशन आमी घेवन वयता आनी आमकां बी मोटिवेट जाता की आमी एग्रीकल्चरान किंवा डेरीन खूब बरें बरें करचें आनी हेज्या खातीर आमी तुमकां खरेंच मनांतल्यान मानता. आतां जशें की तुमी तुमचो गोठो निवळ दवरता दूद बी बरें निवळ दवरता. मेन म्हणटा तें गाय. आतां तुमी गायेक काय दुयेंस जावपाक जायना म्हणून कितें कितें तुमी स्टेप्स फॉलो करता? गाय पयलीं गोठ्यान वयच्या पयलीं गोठो क्लीन धुवचो पडटा किंवा गायची ओटी धुवची पडटा. म्हटल्यार तिका शेण आसता बसलेली आसता ती रातभर बसलेली आसता. पयलीं ओटी पाणी मारलें ओटी क्लीन केली मागीर कॅन स्वच्छ धुवन मागीर दूध काडप. दूध काडल्या नंतर बाकीच्यो मागीर खावड बी मागीर सो मेन तुमी ओटी क्लीन दवरता तें सगळें. आनी आतां तुमचे वेटर्नरी आसा न्हू वेटर्नरी आसा न्हू डॉक्टर तो म्हटल्यार कितें करता म्हटल्यार कशें कितले रुटीन आसता तेजें केन्ना केन्ना येवन तो इंजेक्शन मारता कशें कितें आसता तें तुमकां कितें कशें कितें म्हटल्यार आतां तुमचें वॅक्सीन बी आसता पळय इंजेक्शन बी मारता? हय ते वेटर्नरी ऑफिसर मारतात तांकां कळोवचें पडटा. म्हटल्यार ते कितले अशे टायमान येता? जर गाय कितें सिकपान पडली जाल्यार तांकां कळोवपाचें पडटा. कळयल्या उपरांत ते मागीर मारतात. आनी आतां तुमचो आतां इतले वर्साचो अनुभव आसा तेतून अशें कितें जालां आसतलें गोठ्यान कितें असो फेलियर बी येयलाच आसतलो सो अशें गायेक अशें कितें प्रॉब्लम मोठे जाले आनी तुमी सॉल्व कशें केलें? गायचो प्रॉब्लम म्हणटा तो गायक एक पयलीं मेन पॉयंट तांकां बेस्टेडीज जाता बोमां शेणान त्यो बसतात ते शेण उरता आनी ते बोमान वयता. ऑटोमॅटिकली कितें आसता जेन्ना गाय बसता तेन्ना ते बॉम तिचे स्नायू भितरले ओपन आसतात. ते ओपन आसल्या कारणान तिची घोसल्या उपरांत ती गोठो जर क्लीन नासत जाल्यार गोठ्यांनी घाण आसली ते बोमानसून वयर सरता आनी तिका मागीर ती बेस्टेज जाता. बेस्टेज जाल्या उपरांत दूद पेड्यार जाता ओटी सुचता मागीर ते दोतोर हाडून इंजेक्शन करचें पडटा सुजीचें तें ट्रिटमेंट करचो पडटा. तो एक जालो. दुसरें आतां कितें लाग येता म्हणटा ती पांयांक लागता तिका ट्रिटमेंट दिवचो पडटा दोतोरा कडसून हाडून. आनी कसलें बारीक बारीक कित्याक पेण खायना किंवा पोट फुवार जाता किंवा ताप येता अशें प्रत्येक जशें माणसाक आमकां आजार आहात तशें गायक आजार आहात. ते वेळोवेळी तांकां वेटनरी ऑफिसरान हाडून ते तांकां ट्रिटमेंट दिवचो पडटा. काका म्हजें नांव पार्थ. नमस्कार. पयलो असो प्रश्न की तुमी आतां जवळपास 50 वर्सां जालीं दूध सोसायटीन काम करता आनी ह्या गांवांत सगळे लोक तुमकां मानता त्या कामा खातीर. सो आमकां थोडक्यात सांगा की तेजी सुरवात कशी जाली? सुरवात जाली अशी जेन्ना आमी गांवांत अशे 5 जाण 10-12 जाण अशें चर्चा करता
अरे आमी एक सोसायटी स्थापन करुया म्हणजे करुया जालें. हांव तेन्ना तांच्या भितर सगळ्यांत ल्हानांतलो ल्हान हांव त्या टायमार 1968 वक्तार. म्हाका दिसता म्हाज्या वयाची 15 काय 18 वर्सां जे आसपास आसूंक शकता. म्हणून म्हाका तेंच्यांनी म्हाका सगळ्या आजोबा म्हणून हांव वळखतात. म्हाजें नांव गोविंद खरेपण सगळे आजोबाच म्हणटात. म्हणल्यार म्हाका तेंच्यांनी आफयलो आनी अशें अशें आसा तूं आमचे वांगडा यो. बरें म्हणलें करुया. करून आमी ती सोसायटी स्थापन केली. जवळ तेन्ना 17 फार्मर आसले. 11 फार्मरांनी आमी सोसायटी 10,000 रुपयाचो शेअर्स काडून स्थापन केल्या आनी मागीर 5 वाडले म्हणून 17 टोटल. रजिस्ट्रेशनाचेर उपवटेचेर 17 सही आहा फावंडेशन. आनी मागीर ते आमी सोसायटी केल्या नंतर मागीर रजिस्टर केली आनी मागीर बँकेचेर लोन घेतलें. तेन्ना गव्हर्मेंट लोन दितालो एनिमल हजबंड्री. तेन्ना बँक लोन दिनासली. तेन्ना पिरियडान बँक बी ना. ते गव्हर्मेंटाचें लोन आमकां सेक्शन पास केलें. आनी तेन्नाच्या टायमार सहकार मंत्री आमचो जयशिंग राणे तेणें आमकां तो आमचो फावंडेशन तेणें आमकां गायडन्स दिलें. आनी त्या टायमार आमी ती सोसायटी रजिस्टर करून तेणीच आमकां गव्हर्मेंटाचें लोन पास करून दिवन तेन्ना आमी म्हशी हाडल्यो. तेन्ना जवळ जवळ आमी काय तरी 30-35 म्हशी हाडल्यो. आनी तेन्ना गाडी बिडी गव्हर्मेंटाची आमी बशीन दूद व्हरताले खंय म्हापसा कॅनान घालून एक पाळी घालताली प्रत्येक फार्मराक. आनी ते पाळयेर घालून मशीन दूद पावपाचें थंय आनी ती येवन गव्हर्मेंटाची गाडी व्हरताली पयलीं. आनी करता करता मागीर जेन्ना हळू हळू वाड जाली तेन्ना मागीर जेन्ना पयलीं फेडरेशन आसलें खंय फोंडा भाऊसाहेबाच्या बिल्डिंगेन तेन्ना फेडरेशन म्हणून तेन्ना जालें. त्या फेडरेशन हांव तेन्ना डायरेक्टर म्हणून आसलो. आनी मागीर जेन्ना गव्हर्मेंटान जेन्ना डेरी घेतली पयलीं डेरी न्हय डेरी प्लान आसलो. गव्हर्मेंटान जेन्ना घेतली तेन्ना आनी पेट्रोल जावन मागीर गाडी बिडी घेवन मागीर एक घरोघर गाडी घेवन दूद केलें. आनी एक विचारपाचें आशिल्लें तुमकां. आतां तुमच्या दूद सोसायटीन खुबशे मेंबर्स आसा. हय. तांकां असो कितें फायदो जाला म्हणजे दूद सोसायटीक जेन्ना ते कनेक्ट जाले तेन्ना तांकां कितें फायदो जाला? मेन फायदो मगे ह्या गांवांत आनी धंदो तसलो कांयच नासलो. ह्या डेरी पासून जवळ जवळ खारीचो वांटो म्हणल्यार जवळ जवळ 25% तरी हांकां हेल्प जाता. मागीर एकच डेरी ते शेती करतात. आमी शेती करता डेरी करता आनी बारीक बारीक खंय काम करता आनी जोड धंदो पर्याय दूद वेवसाय. आनी आतां हे सगळे दूद वेवसायान जेन्ना येता कशें आसा की जेन्ना खंयच्याय धंद्यान येता तेन्ना आमकां सगळी नॉलेजय आसना म्हणजे म्हायती आसना आनी तितके पयशे आसना. सो ताच्या खातीर गव्हर्मेंट आमकां खुबश्यो स्किम्स दिता पळय. सो भितरल्यो तुमी कांय स्किम्स सांगपाक शकता ज्यो तुमकां पर्सनली किंवा तुमच्या मेंबर्सांक आसा उपयोगी आयल्या? गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी सगळ्यो मेळटात आनी चालू आहा. तेचे सगळे आमी स्किमीचो वापर करता. आतां एक खंय तरी खंत दिसता कित्याक गव्हर्मेंटा कडसून कितें अनुमान मेळटा ते वेळोवेळ टायमार मेळना तें मोठें दुखणें. आतां तुमकां सांगा आतां म्हाका 4 म्हयन्याचे सपोर्ट प्रायस जे गव्हर्मेंट दिता दुदाक सपोर्ट प्रायस दिता तो आयज 8 म्हयने जाले. 4 म्हयन्याचो काल सोमारा जमा जाला बँकेन अकावंटात. हें मातशें दुखणें कित्याक एग्रिकल्चरीचें तशेंच जितकें गव्हर्मेंट स्किमी आहा त्यो स्किमी वायट ना पूण जो कितें गव्हर्मेंटान मोबदलो दिता तो जर टायम टू टायम जर त्या शेतकऱ्याक पावत जाल्यार ताका प्रोत्साहन मेळटा. तें प्रोत्साहन मेळना. तो शेतकऱ्याचे प्रत्येक ऑल गोवा शेतकऱ्याक दुखणें तें आहा. आमी डेरीच्या माध्यमांतून पासून आवाज उठयता कित्याक आमी परिशद घेतल्या. ते परिशदे पासून आमी गव्हर्मेंटाक सांगलां की आमकां टायम टू टायम दिया. आनी काल पयर आमी सहकार मंत्र्या कडेन म्हाजें उलोवणें जालां कालचे गेल्या म्हयन्या पयलीं आनी त्या माध्यमांतून थोडोसो आमकां तेचो हातभार लागला. आनी तुमी आतां दूद इतके वर्सां विकता तुमच्या डेरीच्या थ्रू आनी तर असं तुमकां केन्ना विचार आयला की आमी दुधाचे प्रोडक्ट्स कितें करून विकया जावं ना तुमकां स्कोप खंय दिसलो? ना दूद बी तशें कांय ना. ना फक्त आमचे तशें कोण फार्मर काय करिनात. आमचे फार्मर तर काय करना फक्त दूद घालप ते गोवा डेरीक सप्लाय करप. नमस्कार आजोबा. म्हजें नांव ऋत्वीक देसाय आनी हांव दारबांदोडचो. आमचे सगळे जे भुरगे आसा आमी वांगडा पिर्णा गांवांत रावता. सो तुमकां क्वेश्चन विचारपाक जाय आशिल्लें जेन्ना तुमी हें स्टार्ट केलें तुमचें तेन्ना तुमकां कितें चॅलेंजीस येयल्यो म्हटल्यार तुमकां कितें फेस करचें पडलें?
स्टार्ट करताना जेन्ना तुम्ही डेअरी स्टार्ट केली तेन्ना जेन्ना डेअरी स्टार्ट करताना काय गोठो ना डेअरी तुमची डेअरी स्टार्ट करताना आमकां पयलीं आमकां फार्मरांक लाय करून शेतकरी लागीं जाले आनी तेंच्यांनी एक सभासद म्हणून प्रवेश फी घेवन 11 रुपयाचो मेंबरशीप जावन 11 मेंबर जावन एकेडे करून ती संघटना करून मागीर रजिस्टराक एप्लिकेशन केलां. रजिस्टरान ती मागीर रजिस्टर जाली. रजिस्टर जाल्या नंतर मागीर फुडें होम मेळ्ळें. आनी जेन्ना तुमी ते स्किल्ड लेबर जाय आसले तुमकां शेतकरी नाजाल्यार कामगार जाय आसलेले तेन्ना तुमी तांकां खंयच्यान हाडले? कामदार पयलीं आमी तेन्ना कामदार कोण तेन्ना आमी सगळे शेतकरी स्वता काम करीत. पूण आतां तुमच्या डेअरीन जे हे आसा लेबर आतां हे फार्मर आहात आमचे सगळे स्वता काम करता. मानाय बिनाय कोण ना फक्त मानाय हांवच दवरला. सगळ्यान स्टार्ट पयलीं तुमी कशें केल्लें म्हणजे कितल्यो गायो आसलेल्यो तुमच्यो आनी कशें स्टार्ट जालें तुमचें? कशें म्हणून सगळ्यान पयलीं कशें स्टार्ट केलें तुमी की गोठ्यान कितल्यो गायो आसल्यो? पयलें आमी सुरवातीक पयलीं आमी म्हशी हाडलेल्यो. पेरणान तेन्ना म्हशीचो धंदो चलतालो. थोड्या कोणा कडेन पयलीं आसल्यो मागीर ही सोसायटी गेल्यान सोसायटी आमी गोवोरमेंटान लोन घेवन तश्यो म्हशी हाडल्यो आनी मागीर गायी सुरवात जाल्या. जेन्ना गोवोरमेंटान जेन्ना स्कीम गेली सबसिडी दवरली पयलीं 3,000 पासून एके गायेची किंमत आसतना स्टार्ट जाल्या. आतां जवळ जवळ 70 जाल्या. लोन 70 जाला आनी त्या टक्केवार ताका 75%, 25%, 60% अशें गोवोरमेंट सबसिडी दिता. स्टार्टींग तुमी लोन बी घेतलेले? स्टार्टींग लोन घेतला गोवोरमेंटाचें लोन घेतला आमी. आनी खंयच्यो खंयच्यो सबसिडीज तुमकां मेळ्ळा? तेन्ना सबसिडी नासली. तेन्ना नासलेल्यो? तेन्ना सबसिडी मागीर जाल्या. आतां तुमी खंयच्यो सबसिडीज घेतला? आतां सबसिडी पळय कामधेनू चालू आहा. कामधेनू स्कीम चालू आहा. कामधेनूच चालू आहा. सो नमस्कार. म्हाजें नांव सुयश. सो आतां आमच्या सगळ्यांनी इतले सगळे उलयले सो आतां आमी कन्क्लुजन एक घेवया की तुमी एक कम्युनिटी स्टार्ट केली एक फार्मर्सांक लागीं केलो. आतां जेन्ना केन्ना फार्मर्स तुमच्या लागीं येता कितें शिकपाक हें करपाक तर तुमी तांकां कशें गायड करता? फॉर एग्जाम्पल आतां आमीच आयले तुमच्या कडेन शिकपाक सो तुमी एक सांगा आमकां स्टार्टिंगेक तुमकां डेअरीच्या बद्दल आमी विचारलें तुमी कशें स्टार्ट करतले सांगपाक? जेन्ना फार्मर जेन्ना सभासद जालो त्या फार्मराक सांगचें पडटा ताका अमूक पद्दतीन तुका गाय लोन मेळटलें, अमूक पद्दतीन तुका दूद घालूंक जाय, सगळें तांकां म्हायती दिवची पडटा पयलीं. त्या प्रमाणे ते फार्मर बरे तयार जातात. आतां तेंचे जे कितें अडचणी आसतात त्यो स्वता सोसायटीन निवरण करच्यो पडटात. कित्याक आतां हांव चेअरमॅन आसल्या कारणान म्हाका ती खबर आहा म्हणून हांव करतां. तांकां लोन घेताना तेजे बँकेन तांकां वचप, तेंच्या वांगडा वचप, तांकां बँकेची म्हायती मॅनेजरा कडेन कॉन्टेक्ट करप, तांकां म्हायती दिवप, कितें सोसायटीन तांकां दाखलो दिवचो पडटा. अमको अमको फार्मर आमचो अमकें दूद घालता ते दाखलो तांकां दिवप आनी कितें एफिडेवीट करचें पडटा तें करून तांकां सोसायटी हेल्प करचो पडटा फार्मराक. सो आतां तुमी सोसायटी हे घातली सोसायटी घालतकीर लोकांच्या मदीं कितें डिफरन्स आयलो आनी कितें वेगळें जालें? आतां पयलीं कशें आशिल्लें आनी आतां हळू हळू प्रोग्रेस तुमी पळयता. जेन्ना खंयच्या गांवांत एक संस्था तयार जावप म्हणजे ते थोडो तरी फार्मरांक बेनिफीट मेळटलेच मेळ्ळ्या शिवाय वताना. आतां ते सोसायटी वचून जरी फार्मरांक जरी हे मेळ्ळ्यात इतर जे लोक आसात न सभासद जाल्ले त्या लोकांक तो दूद मेळटा न्हू गांवांत ते तांकां लोकांक आपुलकी आमच्या गांवांत वा एक सोसायटी आसा आनी त्या कारणान आमकां मेळटा म्हाल मेळटा हे समाजान. आनी जेन्ना आमी मेळिल्ले पळय स्टार्टिंगेक तेन्ना तुमी आमकां सांगिल्लें की तुमी पयलीं तांदूळ बिनूळ बी लायताले हांगा भात बी रोयताले सो ते तुमी कित्याक बंद केले? कितें जालें अशें? पयलीं जवळ जवळ म्हाजे कारकिर्दीन हांवें आतां जवळ जवळ 12 वर्सां शाळा सोडल्या. 15 वर्सां पासून शेतीच्या वेवसायान पडला. ती ह्या 10 वर्सांक शेती बंद जाली, 8 वर्सांक शेती बंद जाल्या. कारण लोकांनी हेका शेती बंद करपाक कारण कितें मजूर मेळना आनी जालें प्रामुख्यान मजूर ना मेळच्या कारणान ताका आमीच कारण आमी स्वता पयलीं आमी काम करूंक तयार ना. आतां ही शेती बंद पडपाक कारण आमकां गोवोरमेंट पयशे दिता, तांदूळ दितात, तांदूळ मेळटा 50 किलो 60 किलो तांदूळ मेळटात ते थोडे थोडे फुकटचे मेळटात. ताचो परिणाम शेतीचेर जाला. मागीर कोणाक काम करपाचें ना कित्याक तांदूळ मेळटात 2000 मेळटात बायलांक 1,500-2,000 मेळटात मागीर शेतान वचपाचें तयार ना. आनी प्रत्येकाक जाय कशें सर्वीस
खरें म्हणजे जाल्यार शेतीन काम करप ही एक सर्विसूच, पण ते कोणाक पटोवंक जाय. काम जर करतलो जायत खंयच्याच क्षेत्रान निवडा. फाल्यां तुमकां पासून एक उदाहरण दिता की तुमी फाल्यां सकाळी आतां पळय तुमी 6 भुरगे आहात, 6 तुमी काय एकाच विशयान वयच्यात ना. प्रत्येक जाण आपआपलो एक विशय घेतले. कोण इंजिनियर जातलो, कोण डॉक्टर जातलो, कोण एग्रिकल्चर जातलो, कोण आनी कितें जातलो. पण तांकां सगळ्यांक जर सांगचें पडलें जाल्यार खंयच्याय गोश्टीन श्रम केल्या अशें कांय मेळना. आनी प्रॅक्टिकली ते आपूण भितून तन मन धन त्या विशयान घालूंक जाय, तेन्नाच तुका साध्य जातलें. बेश्टें वयले कागदोपत्री घोडे घेतले म्हणून जायना. हांव म्हाज्या जिवनान कंप्लीट ह्या सहकार्यान आनी शेती वेवसायान आयुश्य काडलां. आतां नेक्स्ट क्वेश्चन म्हणपाक गेले जाल्यार की तुमी इतली वर्सां जाली हेतून आसा, कितें कितें तुमकां अशे प्रॉब्लम्स आयला? आतां इतले वर्सां तुमी पळयले, तुमकां एक आयलें आसतलें एक बाबा हो प्रॉब्लम आयलो किंवा त्रास जाले तुमकां, अशें कितें जालें? तशें ते त्रास बी बरे वाडे आसतातूच न्हू. आतां आमकां मनशांक सीकपण कशें तशें ते सीकपण आसतात. वर खाली जातातूच. सगळ्याक आतां 24 दीस सारके चलना. 24 तास काम करता, 24 जाण पळय थोडे खंय तरी आसतात. तशें बारीक मोठे आसतातूच. सो सोंपोवपाच्या पयलीं एकूच तुमकां प्रश्न विचारता की तुमी आजकालचे जे फार्मर्स आसा किंवा आजकालचे भुरगे आसा जे फार्मींग हेतून वतले तांकां तुमी कितें एडवायस दिवंक सोदता? हांव आतां जे कोण हे हितून वयतले शेतकरी वयसा खंयच्या फुड्यान तुमकां आतां उदक सांगलां तशें, जर आपणाक जर स्वता आवड आसा तेंच आपूण घेवपाचें. आवड ना, म्हाका आतां शेतीचो आवड आहा म्हूण हांवें पडलो. समजा उदाहरणांत तुका शेतीचो आवड ना आनी त्या क्षेत्रांत तुजें वचूं येता. पण खंयचें क्षेत्र निवडतना पूर्ण विचार करूंक जाय की आपूण ह्या क्षेत्रांत सक्सेस जातलो म्हणून. आनी तें क्षेत्र प्रत्येकान निवडपाचें. कित्याक म्हाका जर शेती आवडटा आनी म्हाका तुमी जर इंजिनियर केल्यार शक्य जावंक ना. जाका आवडटा आनी तेचो पूर्ण ताणें अभ्यास करचो आनी त्या वेवस्थेन आपलें आयुश्य झोकून दिवचें, ताका मरमर ना. खंयचें क्षेत्र निवडा. कला क्षेत्र घेया, संगीत घेया, आमचें खंयचें क्षेत्र निवडा तुमी. तें क्षेत्रान आपूण सारको परफेक्ट रावूंक जाय आनी काम करपाक जाय, तर तेचें फळ मेळटा. आयज खंयच्याच क्षेत्रान मरमर ना. सगळ्या क्षेत्रान आयज सरकार कडसून अनुदानय मेळटा आनी सगळें उत्तेजन मेळटा. बरें, थँक्यू तुमकां म्हणटा की तुमी वेळान वेळ काडून आमच्या खातीर आयिल्ले आसा. सो आमचो हो इंटरव्यू सोंपलो असो हांव म्हणटा. For over 5 decades, Shri Govind Naik, lovingly known as Ajoba, has stood as the guiding force of Pirna's Milk Society. A true leader, yet humble at heart, he balances the chair of chairman with the chores of the cowshed. Even today, with the same passion, he continues to serve his people and his animals.